Welcome back to Inco News. Sports Minister Ramesh Tavadkar said a proposal to introduce a Sports Excellence Center or sports school will be placed from the next academic year. He noted that using indoor facilities across Goa would help utilize coaches throughout the year and boost sports talent. तो सॅलरी जशा मागीर साधारणच्या लाख 1.5 लाख पर्यंत आसा ताची युटिलायझेशन जावपाक जाय ती लायना आनी त्यामुळे आमी विचार करतले अशें की ज्या जाग्याचेर इंडोर फॅसिलिटी आसा समजा मडगांव आसा बांबोळी आसा पेडे आसा किंवा ताज्या पलीकडे जी प्रायवेट इन्स्टिट्यूट जी आसा ज्यो संस्था तांचे कडेन जर अशें आसा इंडोर फॅसिलिटी आसा जाल्यार ह्या कोचांचो उपयोग 365 डेज आमी करपाक शकले जर वयता जाल्यार स्पोर्ट्स हें टॅलंट आसा ते योग्य तरेन करपाक शकता त्यामुळे स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर किंवा ताका स्पोर्ट्स स्कूल अशा तरेचे कन्सेप्ट सो फुडल्या डेटाचो राबोवचो अशा प्रकारचे कन्सेप्ट तशा प्रकारचे स्कीम लॉन्चिंग करपाचें अशा प्रकारचे प्रस्ताव सर आयज वंदे मातरम भगवान बिरसा मुंडाचें ब्रीज वाक्य आशिल्लें जल जंगल आनी जमीन हें सांबाळपा हाचें संवर्धन करप रक्षण करप आज गोंयांत 39A and 17-2 हाचे अंतर्गत सर्रास दोंगराची कापणी केली वता कन्वर्शन केलें वता न्हंयो नदी सगळे तांचे कन्वर्शन केल्लें वता ताचेर तुजें मत कितें? म्हजें मत इतलें आसा की आमी म्हणजे आमचो समज काणकोण आसतलो सांगे आसतलो तिकडे म्हाका खबर ना पण काणकोण सांगे केपें हांगा जे फॉरेस्ट बीन जे कवर आसा पळय आनी ते खूब मोठे म्हण आसा आनी तशा तरेचे केसीस आमचे कडेन ना दिसना आनी जमीन चडशी जी आसा न्ही ती फॉरेस्टाची आसा आनी ज्यो प्रायवेट अशा प्रकारचे मोठे प्रकार लोक बाकी जाले अशा प्रकारचे सावथाक तरी म्हाका खूब मोठे कडेन दिसना नॉर्थाक तुमी जर पळयले आसत जाल्यार एखाद्या म्हाका खबर ना पूण म्हाका सावथ खंय म्हणजे सावड्डे आसतलो सांगेर आसतलो केपें आसतलो आनी तोच हेतू म्हणजे भगवान बिरसा मुंडाचे कन्सेप्ट जे आसलो जल जमीन आनी जंगल हाचें रक्षण करप आनी तातूंतल्यान त्या आदाराचेर जगप हो प्रस्ताव आशिल्लो त्या हांव दिसता तोच विशय घेवन हांवूय फुडें